नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश प्रमाणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. कलंगूट खून प्रकरणांतल्या तिनूय दुबावितांक कायमची बंदखण, दरेकी 10,000 रुपयांचो दिलो दंड, जिल्लो आनी सत्र न्यायालयाचो निवाडो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या हस्तुकी मंत्रालयाचे उक्तावण, मिनिस्टर ब्लॉक बिल्डिंगेचे मंत्रालय म्हणून केलं नामांतर. जमिनी पोंचान घालतले हाय टेन्शन वायरी, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकराची माहिती. नुस्तेमारी बंदीची खडसाणेन करतले अंमलबजावणी, सांगता नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार. आरजीपी करता लोकांची फटवणूक, कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोचो आरोप. आणि विनायक खेडेकर आणि प्रभाकर कारेकराचो गोमंत विभूषण पुरस्कारान भोवमान, मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान भेटयले पुरस्कार. आणि आता खबरो विस्तारात. कलंगूट खून प्रकरणात जोसेफ सिक्वेरा, सियोन फर्नांडीस आणि महेश रामपाल ह्या तिनूय दुबावितांक कायमच्या बंद खणीची ख्यास्त सुनयला. तशेंच तांकां दरेका 10,000 रुपयांचो दंड दिलो. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान हो निवाडो दिला. जून 2017 वर्सा राती कडेन 11:30 ही खुनाची घडणूक जाल्ली. दुबावितांनी सुरी आनी चॉपरान टायरॉन नाझारेताचेर हल्लो केल्लो. ह्या हल्ल्यांत ताका मरण आयिल्लें. As the Tyrone Nazareth murder case concludes, it was a murder that had taken place in 2017 on the night of Sanjao, that is on the 24th of June 2017, and Mr. Tyrone Nazareth was murdered at the Kalankut Fish Market on that particular night. Now today the trial is concluded and the 3 accused involved in this murder have been convicted for murder and they have been sentenced to undergo life imprisonment and also to pay a fine of rupees 10,000 each. Now, the order of conviction and sentencing has been pronounced by Honorable Madam Srimati Shama Joshi. The investigation in this case was conducted by police personnel, by the team of police personnel led by our dynamic DYSP Shri Juba Dalvi. The prosecution in this case has been conducted by prosecutors like Francis Narona, Sunita Nagrikar, Srimati Anuradha Talawalekar and myself, Shri Roy D'Souza. We also have a message that we would like to send out behind this conviction to the youth of today, that crime does not go unpaid and do not take the law into your own hands. विधानसभा संकुलातल्या नूतनीकरण केल्ल्या मंत्रालयाचे मुखेलमंत्र्याच्या हस्तुकी उक्तावण जाले. तशेंच मिनिस्टोरियल ब्लॉक हे नाव बदलून ह्या कार्यालयाक मंत्रालय अशें नाव दिलां. ह्या मंत्रालयाच्या उक्तावणा उपरांत मंत्रालयांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी पुजा जाली. ह्या वेळार हेर मंत्री तशेंच भाजपाचे कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले.
गोपाल गोपाल कृष्ण भगवान की खूब बरें दिसता की आज आमी मिनिस्ट्रल ब्लॉक म्हणून जी बिल्डींग आशिल्ली तिका मंत्रालयान तेजें नामांतरण केलें आनी खऱ्या अर्थान की तेका मंत्रालयाचें स्वरूप दिलें। आमी इतर राज्यांत गेल्या उपरांत सचिवालय, मंत्रालय आनी विधानसभा अशी वेगवेगळी भवनां आसतात। आमी पळयता की गोंय स्वतंत्र जावन 61 वर्सां पुराय जाली, गोंयाक घटक राज्य दिवन आज 36 वर्सां पुराय जाता। खूबश्यो त्रुटी कालांतरान म्हणजे गोंय राज्याची डेव्हलपमेंट जाता आसतना वेगवेगळ्यो गजाली सरकार आमचे करीत आसा। 2012तल्यान सध्या आशिल्लें सरकार हे कंटिन्युअसली राज्याच्या विकासात वेगवेगळ्यो गजाली करता। ताच्याच कारणान आमी म्हणटा की मुळात जे ऑफिस चीफ मिनिस्टराक जाय आशिल्लें आनी चीफ मिनिस्टराच्या ऑफिसाक एक मंत्रालय म्हणून नांव दिवपाक जाय आशिल्लें, विथ वेल टेक्नॉलॉजी ते ऑक्युपायड आसपाक जाय आशिल्लें। त्याच पद्धतीचे ऑफिस आज GSIDCच्या वतीन आमी आज इनॉग्रेट करपाक शकले। हायटेन्शन वायरी भुंयगत घालपाचो आमचो विचार आशिल्ल्याचें वीजमंत्री सुदीन ढवळीकर सांगता। दरेका मतदारसंघांतल्यो हायटेन्शन वायरी जमिनी पोंच्यान वयतल्यो। गोंयांत चडांत चड पावस पडटा, पावसान वीज खात्याक व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जाता, ताका लागून हायटेन्शन वायरी भुंयगत घालपाचो निर्णय घेतिल्ल्याचें वीजमंत्री सुदीन ढवळीकरान सांगलें। एक म्हणजे सबंद गोंयांत मॉन्सून मोठ्या प्रमाणात पडटा। साधारण पयले 3 स्टेटींत जे काही भाग आसा, नॉर्थ इस्टांत, सावथ हेतून फॉर एग्जाम्पल चिरापुंजी, ताच्या नंतर गोंय येता आनी हेवी रेनफॉला बरोबरच वारें, वादळ अशा गोष्टी आनी कोस्टल रिजन आशिल्ल्या कारणान ताका जोर आसता आनी ताका लागून खुबशें नुकसान सबंद मॉन्सून जो 4 म्हयन्याचो आसता तातूंत जाता आनी तातूंत इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे मोठ्या प्रमाणात भोगता गेली कित्येक वर्सां। त्या खातीर आमी एक नवी येवजण केल्या, ती हायटेन्शन लायन आसा ती आमी अंडरग्रावंड केबलिंग प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींत चालू केला। त्या खातीर ज्या कडेन तें जालां थंय कमी जातलें आनी आमचे जे इक्विपमेंट्स जाय मॉन्सुना खातीर ते सगळे इक्विपमेंट्स घेवन आमी सगळे कामगारांक दिल्ले आसा। निश्णी दिल्या, ग्लावज दिल्या, गमबूट दिल्या, त्यानंतर रेनकोट्स दिल्या आनी एक्स्ट्रा मटेरियल आमी आमच्या गोडावनांत घेवन दवरला। 1 जूना सावन गोंयांत नुस्तेमारी बंद जातली। नुस्त्याच्या प्रजननाचो हो काळ आशिल्ल्यान ह्या 2 म्हयन्यांत कोणेच नुस्तेमारी खातीर दर्यांत वयचे न्हय अशें नुस्तेमारी खात्यान कळीत केलां। नुस्तेमारी खातें कडकपणांत पाळत दवरतले, तशेंच कितें दिसून आयलें जाल्यार गुन्यांवकारांचेर कडक कारवाय करतले अशी माहिती नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळखंड हळर्णकारान दिल्या। आधीपासून 2 महिने सदांच ब्रिडींग टायमा खातीर बॅन दवरता सिजन। सो आयज फाल्यां लास्ट डे 31 मिड ऑफ मे, तेज्या उपरांत 2 महिने म्हणजे 61 डेज बॅन आसता न्हय। आनी तुमकां खबर आसता की लास्ट टायम आमी स्ट्रिक्ट मेंटेन केल्लें एक सिजन बॅन टेम्पररी बीन वाले खुबशे पळय आमी ह्या टायमार आमी स्ट्रिक्ट बॅन दवरता। आनी एक रिक्वेस्ट आसा की जी सुंगटां आसता खंय ते हें केल्लें आसता तांकां भितर एलाव करचो म्हणून सुंगटां काडपा खातीर बॅन ट्रेड फिशर म्हणजे पोयट्री तांकां बॅन ना, बॅन खंयचे आहा, बॅन भायर आक्वा फिशिंगाक बॅन ना, पूण सी गोईंग बॅन। ते भितर तेंचे न्यू सिस्टम केला पळय तांकां काय तांकां बॅन ना, दॅट इज आक्वा फिशींग, दॅट इज सेपरेट। हे नॅचरल फिशींग जे आहा ब्रिडींग आहा दर्या ताका बॅन। सुंगटां हें आसा तशें आसा, नुस्त्याक तशें आहा, दर्या पळय नॅचरल हें आसता ताका बॅन। हे आक्वा फिशिंगाक नाकाय ना। रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान गोंयकारांक पिशान काडला असो आरोप कलंगूटचो आमदार मायकल लोबोन केला। भायल्या राज्यांतल्या लोकांक गोंयांत जमिनी दिवचे ना म्हणून सांगपी ह्या मनशान कायद्याक धरून उलोवचें। गोंय हे भारताचें एक राज्य आसा तेन्ना हेका दिवचे ना तेका दिवचे ना अशें म्हणपाक जायना अशें तांचें म्हणणें आसा। अशें म्हणटा तेणी तसो कायदो आसा जाल्यार दाखोवचो अशें मायकल लोबो म्हणटा। रेव्होल्युशनरी गोवन म्हणून पार्टी जी येयल्या तेंच्यांनी लोकांक पिशान काडले आनी थोडे लोक पिशे जाले तेंची उतरां आयकून की आमी लँड जे आहा हें भायल्याक दिवचे ना, एका दिवचे ना तेका दिवचे ना। बाबा तुमी खंयसून येयल्या? पुर्तुगालाकसून येयल्या?
आतां तो ट्रेंड हाडलो तेंच्यांनी न्हू. वी आर पार्ट ऑफ इंडिया. हाव यू कॅन स्टॉप? शो मी अ लॉ. कोंकणीन सांगता गोंयच्या लोकांक समजपाक. कोंकणीन अशें म्हणटा की कायदो दाखय. जे हो उलयता लोकांक फटयता आनी गेली 4 वर्सां जो बडबडीत गेलो आनी लोकांक फटयले, तुवें दाखय. शो मी द लॉ. वेर इज द लॉ? सो वाय आर यू फुलिंग द पीपल? वाय आर यू टेलिंग लायज टू द पीपल? म्हाकाय दिसता की हे बाट हे बाट आमच्या गोंयकाराकूच इकूंक जाय, भायल्यांक इकूंक पारना. आय एम ऑल्सो ऑफ द ओपिनियन एंड लॉ आर 2 डिफरंट थिंग्स. माझे कावजा कडलो प्रश्न जो आहा हो गोंयकारांनूच हे शेत ओपोंक जाय. गोंयकारांनूच हिंगा कितें तरी शॉप बांदूंक जाय, धंदो करूंक जाय. भायल्यांक हिंगा आमी दिवंक पारना येवपाक. हे म्हाजे कावजाचो प्रश्न. पूण जेन्ना लॉ पळयता, तूं रूल पळयता, कायदो पळयता, कायदो कितें उलयता? कायदो उलयता की एनी इंडियन कॅन कम एंड बाय दीस लँड इन द स्टेट ऑफ गोवा. 2019 ते 20 वर्साचो गोमंत विभूषण पुरस्कार लोककला ह्या क्षेत्रा खातीर पद्मश्री विनायक विष्णू खेडेकर हांकां, जाल्यार शास्त्रीय संगीत क्षेत्रा खातीर 2021 ते 22 वर्साचो पुरस्कार पंडित प्रभाकर जनार्दन कारेकर हांकां मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी भेटयलो. हो सुवाळो मंगळारा राजभवनाच्या दरबार सभाघरांत जालो. गोंयच्या लोककलेक तिगोवन दवरपाक सरकारान चड काम करचें अशें विनायक खेडेकर हाणें म्हटलां. जाल्यार आपल्या संगीताची दखल घेवन गोंय सरकारान आपल्याक गोमंत विभूषण पुरस्कार दिला म्हणून पंडित कारेकर हाणें खोस व्यक्त केली. मडगांव नगरपालिकेचे बायोमेट्रीक फिंगरप्रिंट मशीन सध्या वापरत ना. कोविड महामारी वेळार संरक्षणात्मक उपाय म्हणून काडिल्ले, पूण कोविड गेल्या उपरांत लेगीत पालिकेन आजून कर्मचाऱ्यांच्या हाजेरी आनी वळेराचेर नियंत्रण दवरपी मशीन सुरू करूंक ना. ह्या प्रकरणात तपासणी करतले आनी गरज पडली जाल्यार बायोमेट्रीक फिंगरप्रिंट मशीन आमी सुरू करतले अशें नगराध्यक्षान सांगलें. मजगतीं हें मशीन आजून कित्याक वापरात ना असो आरोप करीत बेगोबेग चालीक लावचे अशी मागणी शॅडो कावन्सिलाचो निमंत्रक सावयो पुतिनोन केला. सांगपा म्हळ्यार फाटीं जेन्ना कोविडा टायमार बंद केलें तें कोण समजूंक शकताले. पूण आतां जेन्ना कोविड सोंपलो जाल्यार हें कित्याक लागून बंद दवरलें आहा तें समजना. आनी इवन पयलीं बी आमी उलयताले, इवन जेन्ना चालू आशिल्लें बायोमेट्रीक फिंगर स्कॅन चालू आसलें ना न्ही, पूण बायोमेट्रीक फिंगर स्कॅन आसप कशें कित्याक लागून टू डिटरमायन द एटेंडन्स, स्टाफाची एटेंडन्स कशें कितें तें सगळें त्या हेचेर रिकॉर्ड मेळटा. आनी बायोमेट्रीक सिस्टमाचेर मागीर सॅलरी ड्रॉ जाता. पण मारगांव म्युनिसिपालिटी एक युनिक म्युनिसिपालिटी बायोमेट्रीक आशिल्लें आनी आसलें तेन्नाय बी तें फॉलो जायनाशिल्लें. डायरेक्टली सॅलरी मॅन्युअली काडटाले. बायोमेट्रीक सिस्टमान जेन्ना सगळें तुका रिकॉर्ड मेळटा जाल्यार तो रिकॉर्ड जो डेटा रिकॉर्ड जाता त्या प्रमाणे तुवें सॅलरी काडपाक जाय, सॅलरी ड्रॉ करता. पूण हें आजून पासून जावना. ज्या दिसा बायोमेट्रीक आसलो तेन्ना पासून आनी तेन्नाय बी आमी उलयता आशिल्ले. आतां तरी सारको बंद पडला. आमचो डिमांड आहा इतलें जेन्ना इन्वेस्टमेंट केल्लें आहा जाल्यार हो बायोमेट्रीक सिस्टम युटिलायज जावपा जाय आनी बेस्ड ऑन द रिकॉर्ड दॅट इज जनरेटेड थ्रू द बायोमेट्रीक सिस्टम सॅलरी शूड बी ड्रॉ, मॅन्युअली करप ना. हिंदुत्ववादी संघटना वतीन येता त्या शुक्रारा छत्रपती शिवाजी महाराज हांचो राज्य अभिषेक दीस सुवाळो वेगवेगळ्या कार्यावळींनी मनयतले. ते निमतान मिरवणूक, शिवाजी महाराजांचेर आदारीत फॅन्सी ड्रेस सर्त आनी हेर कार्यावळी जातल्यो.
मंगळारा दिवचले घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत आयोजकांनी ही माहिती दिल्या. जून ह्या दिसा साजरो केलो वयतलो. तिथीनुसार हो शिवराज्याभिषेक दिन आसा आनी डिचोलीन गेले कित्येक वर्ष पद्दती प्रमाणे हो साजरो केलो वयता. तर हो जो राज्याभिषेक दिन जो आसा तो डिचोलींतले समस्त हिंदुत्ववादी संघटना आनी एकंदरीत डिचोलींतले सगळे शिवप्रेमी जे आसा तर ते सगळे एकत्र येवन हो आयोजीत केल्लो आसा. हेची रुपरेषा थोडक्यात हांव सांगता की सगळ्यात पयलीं 2 तारखेक सकाळी 6:30 छत्रपती शिवाजी महाराज मैदाना समोर जी छत्रपती शिवाजी महाराजांची मूर्ती आसा तर त्यांचो जलाभिषेक, दुग्ध अभिषेक आणि शिवपूजा अशी केली वयतली. आणि त्यानंतर 8 ते 9 या दरम्यान एक भव्य मिरवणूक असते. ह्या वर्सा आम्ही मोठ्या धूमधडाक्यान साजरो करता जेणे करून प्रत्येक दिवचलकाराचे किंवा प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो जो आदर्श आसा तो वर्सानुवर्सा तेजे जे विचार आसात ते दृढ जावपाचो हो विशय आसा. छत्रपती शिवाजी महाराजांचे तशेंच जीवन पळयलें प्रत्येक दीस छत्रपती शिवाजी महाराजांचो हो सेलिब्रेट करपाचो. मारबडे प्रकरणात फौजदारी कलमा गुन्यांव नोंद जाल्ल्या टॅक्सीकार संजय कोलीन आपले आंदोलन फाटी घेतला. पुलिसांनी नरेंद्र शेटगांवकर आणि शेखर म्हापशेकर हांच्या विरोधात गुन्यांव दाखल करून तांकां अटक केल्या. 11 दीस आदी संजय कोलीन 2 तरणाट्यांक मारहाण केल्ले तांची कागाळ पुलिशेंत नोंद केल्ली. पूण पुलिसांनी कसलीच कारवाय करूंक नाशिल्ली देखून टॅक्सी वेवसायीक संजय कोलीन आंदोलन करून आत्मदहन करपाची शिटकावणी दिल्या उपरांत पुलिसांनी गुन्यांव नोंद केलो. गोंयचे आमचे टॅक्सी युनियनाचे प्रेजिडेंट हा सगळ्यांनी आमकां सगळे सपोर्ट दिले आनी सगळ्यांचे हेचेर आमच्या कलेक्टराचे हेचेर कलेक्टरान खूब हेल्प केलें आमकां. कित्याक कसलो कलेक्टर आमकां पेडण्यान जावं पुलीस आमचे दबावाचेर आसता. MLA 5 वर्साची तुमची खुर्ची MLAंची आनी पुलीस हे ऑफिसर आसता ते परमनंट आसता. तेंच्यांनी लोकांचो विश्वास फक्त ऑफिसरांचेर आसता. पूण कलेक्टराक हांव शेबासकी दिता कित्याक पेडण्यान आमचे फर्स्ट रायट आमकां दिले पेडण्यान कलेक्टरान आमकां. ताका शेबासकी करता आनी थँक्यू म्हणटा. आनी आमचे सर शापूरकर सर, आमचे रिपोर्टर आनी आमचे सगळे जे टॅक्सीकार भाव आहा तेंचो खूब सपोर्ट मेळ्ळा म्हाका. ह्या सपोर्टाचेर हांव जिखून येयल्लो. म्हाका मारले तशें वायट लागना. गोंयकारांक लागून भावांक लागून हांवें मार खाल्लो म्हाका व्हडले लागना. एकूच वायट दिसता कित्याक हे आमचे जे टॅक्सीकार भाव आहा ते MLAचे हेका बळाक पडूं नाका. कित्याक आयज म्हाका गेल्यात फाल्यां सकाळी तुमकांय करतलो तो. तुमी कार्यकर्ते तुमकां तो सोडचो ना. MLA हो जीत आरोलकर हो ना, हो आमकां मांद्रेचे तुमी लोकांनी चिंता आनी तुमी फुडें ताका विचार करा. मडगांव नगरपालिकेच्या पोर्तुगीज कालीन बिल्डिंगेच्या जनेलांचेर प्लास्टीक लावन धापिल्ल्यान पालिकेचो नगराध्यक्ष कामील बरेटोन तिडक उक्तायली. नगरपालिकेच्या पोर्तुगीज कालीन बिल्डिंगेची दुरुस्ती करची म्हणून हांव सदांच मागणी करीत आसता, पूण सत्तेर आसून लेगीत ह्या विशीं कोण काना मनार घेना असो आरोप ताणें केला. तशेंच जनेलांचेर लायिल्ले प्लास्टीक बेगोबेग काडचे आनी जनेलांची दुरुस्ती करून घेवची अशी मागणी बरेटोन केला. दिल्ली संसद भवना प्रमाण गोंयांत मंत्रालयाच्या विरोधातूय आवाज उठपाक लागला. मुखेलमंत्र्यान मंत्र्यां खातीर नवें मंत्रालय बांदलां खरें, पूण हे बदला विधानसभा सत्र 4 दिसांचे सोडून 2 सप्तकाचे करतलो काय असो प्रश्न काँग्रेसीचो फुडारी संजय बर्डेन विचारला. सरकारान 11 कोटी मोडून मंत्र्यांक बऱ्यो सुविधा दिल्यात, पूण तेच सरकार पेड्ड्यार पडल्यात असो सरकारी शाळा दुरुस्त करपा खातीर तांचे कडेन पयशे ना, हे फक्त आपल्याचेर पयशे मोडटात पूण भुरग्यांक हे काळखान धुकलतात अशें संजय बर्डेन आरोप केल्या. आमचो मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत एका 4 दीस असेंब्ली घेवपाचें कारण कितें हे तेणी आमकां गोंयच्या लोकांक स्पश्टीकरण दिवपाचें. कारण तुमी मंत्रालय बांदतात, म्हाका दिसता पयलीं मंत्रालय जे आसले आनी म्हाका ते पार्लिमेंट हावजाक जे आमचे पार्लिमेंट हावज तेंच्यांनी नवें रिन्यू केला, दुसरें नवें बांदला न्हू. पयलीं जे पार्लिमेंटाक दिसता पोंच्यान भिकूण जावताले दिसता हांकां.
म्हणून आतां तेंच्यांनी नवें पार्लिमेंट बांदलें. कित्याक लागून म्हणटा हांव, आयज नवीन मंत्रालय बांदलें हे आमचे गोंयच्या लोकांक लागून. पूण मंत्रालय जर तुमी म्हणटात गोंयचे तुमी 15 दीस असेंब्ली चलोवंक शकना, 1 म्हयनो तुमी असेंब्ली चलोवंक शकना, तुमी हे बांदून गोंयच्या लोकां समोर उद्दिश्ट कितें म्हणून दवरता हें आमकां पयलीं कळपाक जाय. अरे हांगा आमच्या पयलीं जो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकरान जी शाळा बांदलेली आनी ती शाळेचे मरे वयले ते कौलां जी असतात ते आमचे वयले रूफ असतात न्ही, ते माकड उडकी मारून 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 तेंचे मरे नळ्यांची दयनया जाल्लेली आसा. ते थोड्या शाळांची तेंच्यांनी नवी AC सीट्स घातलेल्यो आसा आनी पत्रे ते तापोवन तापोवन पोनाक जे फॅन जे आसा न्ही ते भुरग्यांक गरमी जाता, थंय तांकां भुरग्यांक गरमी जाल्या उपकारता. नानपयत जायत चलिल्ल्यो लोककला जतन करपा खातीर आदींच पावलां उबारल्यात अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. गोमंत विभूषण पुरस्कार भेटवण सुवाळ्या उपरांत मुखेलमंत्री उलयतालो. तशेंच ऑडियो व्हिडिओ रेकॉर्डूय राखून दवरपा खातीर यत्न चालू आशिल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यान सांगलां. गोमंत विभूषण पुरस्कार दिल्या उपरांत मागणी केल्लें काम आमी ऑलरेडी सुरवात केलां. रेकॉर्ड मेंटेन करपाचें, ऑडियो व्हिडिओ सिरीज मेंटेन करपाच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा. उरलेल्या गजाली सांगता ती लोककला जतन करपा खातीर गजाली करपा खातीर आमच्या आर्टिकल. हे आशिल्लें गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV.